ह्या दिसाची मिसाची येरादे अशें आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मिस पेटयता अरुण रोड्रिगस. हेलेन आल्बुकर्क ताच्या जल्मा दिसाक अर्गां जावन. अविल संजय पिंटो कुलशेखर जल्मा दिसाक अर्गां जावन. 25 वर्सांच्या काजारी वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन. डिक्सन आनी लिना फुर्टाडो कल्याण टावन काजारी वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन. एंटनी आनी दिपिन फुर्टाडो कल्याण टावन जल्मा दिसाक अर्गां जावन. बेनेडिक्ट मेंडोन्सा मुद्रांगडी टावन अर्गामीस विनोद विन्स्टन आल्बुकर्क जल्मा दिसाक अर्गामीस नेतन दुबई. कुटुंबांतल्या इराद्या खातीर मिस पेटयता अनिल शाली एन्ना मारिया बेलतांगडी टावन. खासगी इराद्या खातीर मिस पेटयता IV जॉन रेबेल्लो बेंगलोर टावन. इराद्या खातीर मिस पेटयता जसिंता रोनाल्ड फर्नांडीस बेंगलोर टावन. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मिस पेटयता एलन कुटिनो मरोल टावन. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मेरीक सायमन लुईस मस्कत टावन. हे सर्व खातीर प्रत्येक तरान मागया तशेंच सरलांसो उडा सामी गाडया. हे मिस पेटयता एलिझा मचादोच्या आत्म्याक शंकरपुरा. ॲग्नेस फर्नांडीस मुंबई. देवादीन ऑस्वर्ल्ड आल्बुकर्क मँगलोर. फचेको कुटुंबांत अंतरलेल्ल्यां खातीर हालियल टावन. देवादीन लॉरेन्स डिसोजा बेंदूरू. देवादीन AJ नाझरेत वालेन्सिया. देवादीन गिल्बर्ट रोड्रिगस. देवादीन जोकिम आनी ऑस्वर्ल्ड सल्डाना देरेबायल. देवादीन स्टेल्ला वॉल्टर मेनेजेस नवी मुंबई. देवादीन जॉर्ज आनी जोस्फिन फुर्टाडो दुबय. देवादीन मार्क डिसोजा किन्निगोडी हांचे पासून तशेंच आमचे इरादे ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी ह्या वेळार दवरया. संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजा आमची तुझे थंय उबारून. तुका हरसून तुका वर्णून गायता एकाच ताळ्या. वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रसारा. ये कृपे सागरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रसारा. ये कृपे सागरा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी विणीनो ह्या सकाळीच्या वेळार आमी विधी बोवारी आयल्या. देवा सांगात हो दीस करसूंक आनी तशेंच आमचे जिवीत देवा थंय बांदून हाडूंक. आज प्रत्येक तरान मागया आमची काळजां मनां देव उक्तें करून दी आनी तशेंच ह्या काळजांत आमी देवाक पळोवन देवाचो पाटलाव करूंक आनी तशेंच आमचे कुडीचे दोळे देव उक्ते करून दी. प्रत्येक तरान देवाचें उतर आयकूंक आनी तशेंच त्या उतराक पाळो दिवन आमचें जिवीत आमी बदलूंक. जर आमी आमच्या करण्यांनी चिंतनांनी आनी उतरांनी पापा धरलां जाल्यार आमी देवातान ह्या वेळार बक्षणे मागया. सांगात आमी म्हणया. हांव बाकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसून बगेन सुजान जावंका मरिये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देवा आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूळ सोम्या काकूळ क्रिस्ता काकूळ क्रिस्ता काकूळ
सौम्याका कृत्क सौम्याका कृत्क प्रार्थुया भोवकनवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल तुझ्या कृपेच्या देण्यानी तांकां अदीक अदीक भर भवार्थान भरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आजनां सदांच पाळोवंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्रत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रसवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. वोस आनी हो संदेश जेरुजलेमाक आयका सारको परगट कर. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या तरणाटपणाच्या मैपासो म्हाका उगडास आसा. अरण्यांत बी ओंपूंक नातलेलें भुंयत तुवें म्हजे फाटल्यान येवन एके होकले परी म्हजो कसो मोग केलोय म्हूण म्हाका उगडास आसा. इस्रायल परजा सर्वेस्पराक एक पवित्र परजा जावन आसली. ताच्या पिकाचें प्रथम फोळती. जाणी तें केलें ती गुन्यांवकार जाली. उलयता तो सर्वेस्पर. पिकाळ देशांत ताची फळां खावंक आनी ताची संपत्ती भोगूंक हांवें तुमकां हाडली. पूण तुमी भितर सरतास म्हजो देश तुमी बसटायलो आनी म्हजें दायज कांटाळ्यांचें करून सोडलें. सर्वेस्पर खंय आसा अशें याजकांनी विचारलें ना. धर्मशास्त्र राखतात ते म्हाका वळखले नात. गवळी म्हजेर उपराटले. प्रवादी बालदेवाच्या नांवान प्रवाद करूंक लागले आनी व्यर्थ मुर्ती फाटल्यान गेले. हें पळोवन तूं मळबा अजाप जा. झींड मारलेले जावन थरथर उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजे परजेन 2 वायटां केलीं. तांणी म्हाका जिव्या उदकाचे झरीक सांडलो. तांणी आपणा पासत बांयो कोंडल्यो. उदक धरूंक उपकार नात त्यो फुटक्यो बांयो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोवकार. श्लोक. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. तुजें बळेपण सर्वेस्परा मळबा इतलें उंच. तुजें विश्वासीपण कुपा पर्यंत पावता. उंच उन्नत पर्वता सारकें तुजें नितीवंतपण. सागोरा परी गूण तुजें न्याय तीर्प. श्लोक. तुजे थंय सर्वेस्परा जिविताची झर. कितलो अमोलीक देवा मोग तुजो. देखून मनीस तुज्या पाकाट्याचे सावळे काल आसरो सोदतात. तुज्या घराच्या सुभावपणान तीं दोशी जातात. तुजे गोडसाण्याचे झरीचें उदक तूं तांकां पियोंक दिताय. श्लोक. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. तुजे थंय आसा जिविताची झर आनी तुज्या उजवाड देखतांव. तुका वळखतल्यांक तुजो मोग सदां दाखय. बऱ्या मनाच्यांक तुजी न्याय नीत निरंतरी लाभय. श्लोक. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. उद्गार. Alleluia गाऊया सौम्याक सिया. ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसाऱ्या. Alleluia गाऊया सौम्याक सिया. ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसाऱ्या. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या. कित्या सर्गेंच्या राजाचे गोठ लानांक तुवें उगडल्याय. Alleluia गाऊया सौम्याक सिया. ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसाऱ्या. Alleluia गाऊया सौम्याक सिया. ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसाऱ्या. सर्पदेवा शुभ वर्तमान फौत मेरे परगट चाक मुझे काळीस मुझे वोन तो निर्मूल कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. भगवंत मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका ये सौम्या. अवस्वर 13 वाक्यदा 17 पर्यंत.
उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले, तूं तांचे लागीं ओपाऱ्यांनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे घोट समजूंक तुमकां फावो जाला, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरोवन वमतसर दितले, आनी जाचे लागीं कांय ना ताचें आसलेलें सैत काडून व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं ओपाऱ्यांनी उलयतां, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना, आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता इसायाचो प्रवाद. तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजूचें ना, दोळे सोडून पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना. कारण ह्या परजेचें काळीज धाड्डें जालां, तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलां धांपान. नंतर तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानाक आयकतें, तांच्या मोतीक समजतें. अशें म्हजे थंय ते पाटी पडटात आनी हांव तांकां गूण करतों. पूण भागी दिश्ट आसलेले दोळे तुमचे दोळे, आयकोंक सकत आसलेले तुमचे कान. सतस हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी भागेवंत तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां ते पळोवंक मेळ्ळें ना, आनी तुमी आयकतात ते आयकोंक आशिल्ले, पूण तांकां ते आयकोंक मेळ्ळें ना. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडोवंक फवारतामसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी शिसांक पळयता, शिस जेजूक एक सवाल करतात. तूं कित्याक लोकां लागीं ओपारींनी उलयताय? कित्याक तांकां सारकें या नीट रितीन उलयनाय? मगर आमच्या लागीं तूं आमकां तसो अर्थ समजून घेताय, पूण लोकांक तसो अर्थ समजनाय. आनी ह्या वेळार जेजू म्हणटा ती आयकोनी आयकनातल्या बरी जातात आनी पळोवनी पळयनातल्या बरी जातात. ह्या दिसाचें उतर, देवाचें उतर आमी पळयता. ताच्या पयलें आसलें ओंप्याची ओपार. थंयसर जेजून एकलो मनीस ओंपूंक गेलो आनी तें बीन थंयसर जायत्या जाग्यांनी पडलें. जावं बरो मेरेर, कडपी सुवातेर, तशेंच खांड्या मदें आनी बऱ्या सुवातेर. आनी हें उतर तो तांकां समजयता. पूण शिस चिंता, जर तर लोकांक ताणें समजयलें जाल्यार कितलें बरें आसलें. मुखार भोंवनो न्ही भयणीनो, हांगासर एक उरतें लिसांव आमकां जेजू दाखयता. हें जावन आसा मनीस देवाच्या संगतींत ताचें काळीज दाड्डें करता. हाच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें, थंयसर जायते संगती बरें आसल्यार लोकांनी वायट विसलें. आनी थंयसर जिविताच्या जरीक म्हणजे देवाक सांडून तांणी बांयो कोणल्यो, आनी हे बांयो फुडखोर बांयो थंयसर उदक तातूंत भरूंक नातलें. आमच्या जिवितांत जायते फावटी देवान महात्कार्यां केलांत आनी तशेंच देवान ताचें उतर आमकां परगट केलां. थोडे फावटी आमी आमचें काळीज धाड्डें करता, आमचें काळीज आमी आयकनातल्या बरी करता. आज प्रत्येक तरान आमच्या जिवितांत हेंच सवाल करता. आमी उडास कडया त्या ओपारेचो जे जेजून सांगलो एक लाजरस आनी तशेंच एका ग्रेस्त मनशाचो. हांगासर ग्रेस्त मनीस थंयसर आशिल्लो देवा लागीं सांगता, जर तर म्हजे भाव कोण थंयसर संवसारांत आसात, जर एकलो मनीस जिवन जावन येवन तांकां सांगीत जाल्यार ते मनीस बरें जाते. पूण थंयसर देव म्हणटा, जर तर ते जेजू क्रिस्तू जावं पुरो जिवन जाल्यार जेजू क्रिस्तू पाती येनात, ते मनीस केन्नाय बदलनात. आमच्या जिवितांत आमी पळयता, जर तर आमकां देव दिश्टी पडटा जाल्यार आमचें जिवीत आमी बदलिता. जर तर आमकां एक आंज बडवो दिश्टी पडटा जाल्यार आमचें जिवीत आमी बदलिता म्हूण चिंता. पूण जर तर आमकां देव दिश्टी पडल्यार थोडे फावटी मनशाचें जिवीत धाड्डें जावन आसा. आज प्रत्येक तरान हे दारूण काळजाचेर आमी दिश्ट घालया. जर तर हेंच काळीज आमी धਰਨ देवातोन पयस गेला जाल्यार जावं बरो जिविताची जर म्हणजे देवा थंय आसले आमी बांय कोणून आमकांच तात्कालीक रितीन देवासपणू आनी संतीसपणू आमी गेल्ल्या खातीर प्रत्येक तरान आज मागया.
जर तर आमच्या जिवितांत आमी देवाचो तिरस्कार केला जाल्यार जशें आज जेजून सांगिल्लें उतर ते मनीस पळयतात तरी तांकां दिसना, हे आयकतात तरी तांकां आयकना. आज आमचे जिवितांत पळय, आमचें काळीज आज दाड्डें जालां गी, आमचे दोळे आज अंधले जाल्यात गी, हे आमचे कान आज दाट जाल्यात गी. प्रत्येक तरान आज आमी कृपा मागया. ह्या संवसारांत जायत्या संगती विशयांत आमी पळयत आसतना देवाचें तें निर्मणें आनी तशेंच देवाचो हात हर एक संगतीन आमी पळोवन आनी हेच देवाक आमी महिमा दिवंक प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. स्वीकार कर सो मिया है फूल जिने मोजा सुखाचे धुळीन पडून वेच्या पयले करतूक ते तुझ्या मोगाचे दैवी फुलां झेल्यान तुझ्या सैबी जिने वरवी मोजा स्थान केरीच पावोना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेता देवापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांत बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्य पयसुच्या आदावान सर्वेस्पर मानून घेयो. सर्वेस्परादी मागा वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुजे पुरशेक तुवें फरमायलें. त्यो सगळ्यो आतां संपवून जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्ण पावयसय. तस जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओमतावन तो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालय, तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती सुमेसाची सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर कळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मुखाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें रचलय, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रथमे तुका वाखणटा तारण मेळिल्ली तुजी परसा. सरकार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय. बापा क्रोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समाजाचो क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपल्या कुशेन कस मरून सुसवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हशी कूड तुमचे पसूत समर्पूंची. तेच परी जेवण दत आसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपली सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें भोगसण मेळशाक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशा बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थसो गोट परगटुया तुझ्या क्रूसारी पूर्ण जीवन पोना वरवी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडूनीची काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्पराकी पृथ्वीचेर विसरलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगीन बापा पिटर पौल सोल्डन आमच्या गवळी बापा आनी सगळे जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जन्मणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेसांक तुजें पुरजडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरिये देवाच्यो माये संगाती सांजुजती सोपती भगीन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बराबर सत्संगाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर येसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुळुंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताळेन बुडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परासोर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सुळुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवच्या नत्रेक तिलांत आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी रसवड चलयता हे ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माय मग सोगूर जावन एकामेकाक शांती दियात. शांती. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. स्वामिया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगान भरो सोम्या काळजांत येता तुकाच म्हाका देव
मागता म्हाका सुखा दिवू तुजे दयेक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजात ये म्हूण मागता म्हाका सुखा दिवू तुजे दयेक जाता अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तू भोव पवित्र सक्रामेंतांत भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हणून हांव पाती येता खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर्वस्तू प्रास हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा तरी पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून हांव तुका विंगून धरता हांव तुका विंगून आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता आनी आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे थाव न्हू जेजू तुजे थाव केदींच हांवें केदींच हांवें वेगळो आसा जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळाचा जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय तर आदले पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कस्ततल्या पासून मागया सर पदवेधार आनी काकुळदेच्या देवा तूं सगळ्यांनी सरस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे चलल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीनच ना कर पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडे बेगीनच वखा सोदून काडचें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोक्ती मेटां काडचें तांच्या खातीर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. मोजो तीराधा तूच मोजो सांभाळना तूच मोजो तीराधा तूच मोजो सांभाळना वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. मोगाळ पुता सोवे हांव पर मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भगवंत कसाचे पूर्वी आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले पापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.